ही जी बिझनेस एडवायजरी कमिटीची मिटींग जी पळय आसा ही स्पेसिफिकली आमचे येता ते सेशन जे 6 तारखेक 6 मार्चाक सुरू जातले तितून ट्रान्झॅक्ट करपाचे जे पळय बिझनेस आसा त्या बिझनेसाच्या बद्दल आसतली. तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार पयलो विशय सांगता हांव की आज पर्यंत टील 24 ऑफ फेब्रुवारी 2025 ह्या सेशनाक 563 क्वेश्चन्स येयले आमचे स्टेड क्वेश्चन्स आनी अनस्टेड क्वेश्चन जे आसा ते 1832. तेजे नंतर बाकीचे जे पळय हे आसा जे बिझनेस 0 आवर्स मागीर ऑबिच्युअरी कॉंग्रॅच्युलेटरी मोशन पेपर टू बी लेट डावन नाव कॉलिंग अटेन्शन ह्यो सगळ्यो गजाली आसतना तेच्याच बरोबर कशें आसा की प्रेजेंटेशन ऑफ सप्लिमेंटरी डिमांड्स फॉर ग्रांट्स फॉर द इयर 25-26 थर्ड बॅच हो एक आमचो एजेंडाचेर सब्जेक्ट आसा. मागीर 6 तारखेक माननीय मुख्यमंत्री आसा ते कितें करतले की फुडल्या वर्साचे म्हणजे 26-27 जे बजेट आसा ते मांडटले. 2 दीस मागीर 9 आनी 10 तारखेक जनरल डिस्कशन जातलें बजेटाचेर आनी 11 मार्चाच्यान 11 दीस डिमांड फॉर ग्रांट्स प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे हे डिस्कशनाक घेतले आनी मागीर 27 तारखेक ते बील पास करून घेतले. बाकीचे कोणाची जी बिलां आसा ती येयल्ली आसा प्रायवेट मेंबर्साची बिलां येयल्ली आसा ती बिलां आमी कितें केल्ली आसा की कन्सर्न डिपार्टमेंटाक वेटिंगाक बाकीचे सगळ्यो गोश्टी तेंचे कडल्यान घेवपाक आमी धाडले आनी शक्यतो ती आमकां जर समज टायमली परत येयली डिपार्टमेंटा कडच्यान जाल्यार तिवूय आमी ते हावजान मांडटले. मागीर दुसरी गजाल कशी आसा की थंयचो एक सदांच विशय आसतालो की 48 आवर्स पयलीं आमकां एलओपीचे आन्सर मेळपा जाय. आमी सक्सेसफूल जाल्ले. हांवें फाटल्याय सेशनाक सांगलेलें कितें की आमी 48 वरां पयलीं आमी आन्सर दिवपाक शकले सगळ्यांक म्हणजे कशी डिपार्टमेंटाची इतली अपलोड केली सगळ्या मेंबराक ऑनरेबल मेंबराक मेळ्ळी. त्याच प्रमाणे कशें आसा तो तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार की सादारण आज 15 प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन्स आमी ह्या सेशनाक घेतले. बाकीचे लेजिस्लेटिव्ह बिझनेस जे पळय आसा पळय न्ही ते वेगळे वेगळे बिलां मागीर फायनान्शियल बिझनेस ह्यो सगळ्यो गजाली ह्या सेशनाक जातल्यो. त्याच प्रमाणे कशें आसा की काही ऑनरेबल मेंबरांनी काही सजेशन्स दिल्ले आसा की ती जेन्ना पळय कामकाज सुरू जाता तेन्ना कशे पद्दतीचे हें आसपा जाय वातावरण तेन्ना हांवें तांकां सजेस्ट केलां की रिक्वेस्ट केलें तांकां की बरे पद्दतीन आमी वेवस्थीत जर हांव जर समज चलयलें जाल्यार लोकांचे प्रश्न वेवस्थीत मांडून आमकां सॉल्व करपाक मदत जातली. त्या खातीर इवन जो पळय बिहेवियर जो परमिटेड ना अशा पद्दतीचो बिहेवियर चुकून सुद्दां करचो न्हू. आनी म्हाका दिसता की सगळे मेंबर्स जे पळय आसा पळय न्ही ते म्हणजे लास्ट इयर कशें इलेक्शनाचें त्या खातीर प्रत्येक जाण आपल्यालो परफॉर्मन्स एकदम बरो करपाचो प्रयत्न करतलो. तो करता आसतना म्हणजे कसो आसा की लोकशाही पद्दतीन सामको तो हावजाक सोंपता अशा पद्दतीचो करचो अशी म्हजी तांकां रिक्वेस्ट आसा. आनी तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट केल्या आनी तेंचे जे लिडर जे आसलेले तांकां सगळ्या बाकीच्या मेंबरांक एक मेसेज पळय आसा ती दिवची आनी आमी सगळ्यांनी मेळोन सगळे गोंयचे जे तेंचे कितें प्रश्न आसा ते सोडोवपाचे प्रयत्न करता आसतना एज ए सभापती म्हणून ह्या सभागृहाचो हांव सगळ्या मेंबरांक इक्वली ट्रीट करतलो आनी तिका इक्वल ऑपॉर्च्युनिटी दितलो. काल तुमी गिरीश बोरकाराक मेळ्ळे आनी तांकांय आपयल्ले तुमी आयज तो येयल्लो बीएसी मिटींग तेजोय डिमांड आशिल्लो ती पुलिशेची तेजेर कितें तो विशय कसो जाल्लो तुमकां सांगता की तो एक कलीग आमचो फ्रेंड तो मेंबरूय जालो आनी म्हाका दिसलेलें कित्याक की तेजे आरोग्या विशीं तक्रार आसा म्हणून हांव गेल्लो थंय आनी आज मिटींग आसलेली कसली आमची बीएसीची आनी तो गिरीश बाब जो पळय आसा पळय तो ऑनरेबल मेंबर आसा कमिटी मेंबर आसा बीएसीचो. ताका ताणें म्हणलें तूं फाल्यांची मिटींग एटेंड कर मागीर तुजी कितें पळय जें आसा तितून भितर म्हणल्यार आमी इंटरव्यू करना मिटींग एटेंड कर ते कितें कामकाजाचें तितून भितर भाग घे तुजें कितें म्हणणें आसा तें मांड तें आमकां रिकॉर्डूय करपाक मेळटलें आनी तेजेर कितें जर समज तर आमी करपाक शकतले की हावजान डिबेट करून जाल्यार मागीर तेजेर चर्चा करया. त्या खातीर हांव ताका सांगपाक गेल्लो
आनी तेन्ना ताका एक रिक्वेस्टूय केल्ली की खंयच्यो गजाली ज्यो पळय आसा पळय न्ही त्यो चर्चेंतल्यान बरे भाशेन चर्चा करूनच सुट्टा आनी जे पळय कितें पळय लोकांक लागून करपाक जाय तें करपाकच आमकां सगळ्या लोकांनी निवडून दिलें. मागीर राती तेजे कडेन उलोवन हांव नंतरूय मान्य मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलो. मुख्यमंत्र्यान ताका कितें ऑफर्स दिली पूण लास्ट मागीर कशें आसा की ताका जी गजाल पळय पसंत आसा तेणी स्विकारली.